येवकार तुमकां. आयज आमी आसा मडगांवां आनी मडगांवां आमच्या वांगडा आसा भाजपचे उमेदवार बाबू आजगांवकर. ते खरें पयलीं म्हणजे पेडण्याचे उमेदवार आसताले, पूण फस्ट टायम ते भाजपची तिकीट घेवन तांकां भाजपान हांगातली तिकीट दिल्ली आसा. तांचो प्रचार कसो जाल्लो, तेंचे कितें विशय आहा मडगांवचे, त्या बद्दल तांकां विचारया. सर वेलकम तुमकां. सर तुमी पयलीं पेडण्या इलेक्शन लढटा आनी फस्ट टायम तुमी मडगांव इलेक्शन लढटा, ते बीन म्हणजे MLA इलेक्शन कसो एक्सपिरियन्स आसा? न्ही, हांव फस्ट टायम तुगेलो पेडण्याचोच आसा न्ही. पयली फावट हांव तुगेलो मडगांव नगरसेवक, दोन फाटी नगरसेवक म्हूण आयलो, आनी मागीर म्हाका पेडण्या सीट मेळ्ळी आनी पेडण्याचो मागीर आमदार जालो. सो तुमकां एक्सपिरियन्स ऑलरेडी मडगांव आसा म्हणटा तुमी? हय, मडगांव हें म्हाजें स्थळ मडगांव. आनी हांव तेन्ना मडगांवा भितर बाबू नायकाचो कार्यकर्तो, तेन्ना बाबू नायक आनी आमी बरोबर काम करपी आनी बाबू नायकाचें कार्य हांव फुडें व्हरपी, तेजे वयल्यान मडगांव सगळी कडेन हांव पावल्लो आहा. तांचें कार्य बाकीचे कोणी फुडें व्हरना कारण तुमी व्हेला आयज मेरेन, तशें बाकी कोण व्हेला काय म्हणटा फुडें? तशें कार्य तेजें तें दिगंबराकूय नगरसेवक तोच करपी, मागीर तेजे विरोध तो उबो रावपी. कोणाच्या? बाबू नायकाच्या. आमी तशें करूं ना. आमी बाबू नायकाक मानलो, मानलो अखेरपर्यंत मानलो. म्हाज्या मनान सुद्दां इच्छा आहा बाबू नायका बद्दल की तेजो एक स्टॅच्यू हांगा जावचो म्हूण. गोंयान स्टॅच्यू जावचो हय तेजो, बाबू नायकाचो. कारण तेणें ओपोजिशन लिडरशीप पावरफूल लडयल्या, खंयच्याच बाबतींत कॉम्प्रोमायज करूं ना. 1966 जें तेणें आंदोलन केलें फॅक्ट्री काडपाची, ती काडून दाखयलेली आहा, खंयच कॉम्प्रोमायज करूं ना. तेज्या भितरल्या लिडरांतल्यान आमी तयार जाल्या. सर पयलीं तुमी पेडण्या थंयसरले मतदार आनी हे मतदार, आतां हें जायना तुमकां अशें कन्फ्युजन कशें जायना बीन लोकां मदीं? ना ना ना, म्हाजें कितें आहा की हांव केन्नाय म्हणटालो, आमी मडगांव जें आहा हें म्हाजें जल्मस्थळ, आनी लोकांनी म्हाका हें हांगा काम केलां तें थंय वळखलें, आनी तेंच्यांनी म्हाका पेडणे आमदार केलो. दारगड पयलो केलो, मागीर पेडणे केलो. आनी दारगड मतदारसंघ कसो आसलेलो तो म्हाका हांवें सांगपाची गरज ना. त्या मतदारसंघान उदक पावना, लायट पावना, रस्ते पावना. एक गरोदर बायल आसली सुद्दां तेका पाळण्यांतल्यान व्हरपाची परिस्थिती आसली रस्ते कडेन. एज्युकेशन पावना जालें कारण सगळे कडेन रस्ते ना, गाडयो येय नासलेल्यो. हें सगळें करपाक म्हाका मेळ्ळें. एक देवाचें आनी म्हाजें भाग्य म्हणटा आनी देवाचो आशिर्वाद, कारण हें काम हांव करूं शकलो. दारगड असो केलें हांवें की सगळे कडेन रस्ते पावयले, लायट पावयली, फुकट नळ, फुकट संडास, ह्या सगळ्या घरा घरांनी अशें एक घर नासतलें जें हांवें काम करूं ना. अशे रितीन म्हाका परिस्थिती मेळ्ळी, कारण म्हाज्या आंगान आनी म्हाज्या कडेन तें काम करपाचें एक तरेची टॅलेंट आसलेली, ती दाखोवपाक म्हाका थंय मेळ्ळी. आनी तेजे भितरल्यान दारगडचो मतदारसंघान विकास फुडें आयलो. थंय दोन दोन ब्रिजी हांवें केल्यो व्हडल्यो व्हडल्यो. तिळारी प्रोजेक्ट हांवें हाडलो, चांदेल वॉटर प्लांट हांवें हाडलो, आनी पायपलायन घालून सगळे कडेन उदक बिदक सगळे कडेन पावयलें. हें करता करता दारगड आनी पेडणे भितर पेडण्याचो मतदारसंघ म्हाका मेळ्ळो. सावळवाडो स्टेडियम, इंडोर स्टेडियम हांवें हाडलो, बस स्टँड हांवें हाडलो. व्हडल्यांतलें व्हडलें काम जी पब्लीक सार्वजनीक मशान भुमी नासलेली, ती मशान भुमी हांवें बांदली. बस स्टँड हांवें बांदलो, जो अधुरो आसलेलो गार्डन अधुरो आसलेलो तें बांदलें. हॉटमिक्स रस्ते तर सगळे कडेन केले. हॉटमिक्स रस्ते केले म्हूण उदरगत अशें न्ही, उदरगत म्हटल्या उपरांत लोकांक एम्प्लॉयमेंट बी दिवपाक जाय. कोरगांव हांवें उदरगत केली, तसोच एम्प्लॉयमेंट कमीच कमीच 1000 लोकांक एम्प्लॉयमेंटूय गोवोरमेंट दिलो. सगळ्यांक कांय गोवोरमेंट सर्वीस मेळना. हेजे वयल्यान हांवें विचार केलो 10 वर्सां पयलीं की हांगा प्रोजेक्ट येवपाक जाय पेडणे भितर, आनी तेज्या खातीर हांवें काम चालू केलें. मोपा एअरपोर्ट हांवें खेचून हाडलो, तेजे खातीर आंदोलन केलें. अख्खें पेडणे तालुका बंद उडयलें, कन्वेनर हांव आसलेलो. रस्ता रोक केलो, रेल्वे रोक केलो, आनी हो एअरपोर्ट हाडलो. आज जोरात काम एअरपोर्टाचें चालू आसा. तें हें करता करता स्पोर्ट्स सिटी हांवें जागो एक्वायर केल्लो. आज जागे एक्वायर करप म्हळ्यार केदें व्हडलें त्रासक त्रासक आहा तें तुमकां खबर आहा, कारण हर एक मनीस आज आवाज उठयता खंयचोय जागो एक्वायर कर. पूण ह्या सायडीन एम्प्लॉयमेंट दिवपाक जाला, ते सायडीन करपाकूच जाय. हें ना तें नाला जावूं शकना, खंय तरी आमी कॉम्प्रोमायज करपाक जाय. आनी काही लोकांनी ह्या बाबतींत खूब सॅक्रिफायसूय केल्लें आहा थंय. आनी तेंकां एम्प्लॉयमेंट मेळून दिवप आनी मतदारसंघाकूय एम्प्लॉयमेंट मेळून दिवप ह्या धर्तेचें आमी केलें. स्पोर्ट्स सिटीक म्हूण हांवें जागो एक्वायर केलो. आज थंय आयुश्य हॉस्पिटल येता, एशियांतलें नंबर 1 हॉस्पिटल थंय येता. तशेंच
क्रिकेट स्टेडियम जो 35,000 सिटींग कॅपेसिटीचो त्या मतदारसंघान येता. हेजे वयल्यान एम्प्लॉयमेंट म्हणटो 8,000-1,000 हांवें तयार केलो. हे म्हाका दिसना अख्ख्या गोंया भितर खंय तश्यो फेसिलिटी आसा म्हूण. अख्ख्या गोंया भितर नंबर 1 मतदारसंघ खंयचो म्हटल्यार म्हाजो पेडण्याचो मतदारसंघ. आनी इतले प्रोजेक्ट तुमी हाडला इतले म्हाका दिसना आनी खंय आसा? खंयच ना, आसूंच शकना. येदे व्हडले जागे एक्वायर करप म्हणल्यार कोणूच करूं शकचो ना. हे आम्ही करून दाखयलं. म्हणजे ही हिंमत आमच्या कडेन आहा करपाची, आणि ही काम करपाची एक तरेची म्हाका आवड आहा. आणि ते हांवें करून दाखयले की हांव सगळ्या बाबतींत फीट आहा. म्हणूनच म्हाका दिसता की BJP पार्टीन म्हाका सांगलें हे फाटी की तूं मडगांवांत राव म्हणून. सर, तुम्ही आता मडगांव भोंवता, तुमकां रिस्पॉन्स कसो आसा आनी हांगाले मेन इश्यूज कितें आहा? आतां मडगांव म्हणटा तें म्हाजें जल्मस्थळ, म्हाजी कर्मभुमी बी आनी जल्मभुमी बी मडगांव. पण एक टायम 4 टायम म्हाका जे पेडण्यान दिले की जल्मभुमी हांगा आनी कर्मभुमी ती जाल्ली. 4 टर्म आमी काडले, 4 फावटी मंत्री जालो, डेप्युटी चीफ मिनिस्टर जालो. आनी आतां जें हांगा दिलां, हांव एक तरेन समजता की हें म्हाजें भाग्य. कारण मडगांवची सेवा करपाक मेळप हें कमी न्ही. आनी मडगांवान आमच्या कडेन जें काम जाता तें दाखोवप, आनी लोकांनी म्हाका सांबाळ्ळो, लोकांनी म्हाका लागीं केलो, हाला मडगांव आमी कितें करूं शकता ही दाखोवपाची संदी म्हाका मेळटा. हें म्हाजें भाग्य समजून हांवें मडगांव BJP'न म्हाका सांगलें की तूं मडगांव तूं राव. हांवें तें एक्सेप्ट केलें. पूण आतां तुमकां रिस्पॉन्स कसो मेळटा लोकांचो? एकदम बेस्ट. हर एक घरा कडेन वयतालो तांकां चेंजीस जाय, चेंज जाय म्हणटा ते फाटी. कारण गेलीं 27 वर्सां मडगांव कांयच जावं ना, कांयच जावं ना. मडगांव हांव पळयतां, मडगांव हांव पयलीं मडगांवान खुबशे लोकां खातीर आंदोलन केलें. हर एक काम मोर्चा आंदोलन करून हांवें करून दिल्लें आहा. जेन्ना मेन स्टेशन जें मडगांवचें आसलेलें कोंकण रेल्वे स्टेशन, तेन्ना बांदार त्या घरां वयतालीं, आमी ती बांदून घेतली, परती रिहॅबिलिटेशन करून घेतलें. 125 लोकांक हांवें जागे मेळून दिले. तसो स्टेशन रोड हो कंजेशन आसलेलो, सगळे रोड रस्त्याचेर बसताले वेंडर्स, तांकां काडपाची ऑर्डर आयली. हांव उबो रावलो, तेंच्या खातीर आंदोलन केलें आनी तांकां गांधी मार्केट हें करून दिलें. अशे रितीन हांवें कामां केल्लीं आहा. आनी आज म्हाका मडगांवकर, मडगांवकारा भितर एक सेवा करपाची म्हाका संदी मेळटा, आनी ह्या मडगांवची नोकरी करपाची. आनी तेजेरच हांवें हें टिकेट तेंची एक्सेप्ट केल्ली आहा. आनी मडगांव जेन्ना जेन्ना हांव भोंवता तेन्ना असो रिस्पॉन्स मेळटा की ह्या फाटी चेंज जाय. ते अशें म्हणटात की मडगांवांत कांयच जावं ना. खरोखर म्हटल्यार मडगांवांत कांय जावंकूच ना. हांव जेन्ना पेडण्या गेला, धारगळ गेला, तेन्ना मडगांवचो बस स्टॉप आसा तसो आसा, कांयच उदरगत ना. मडगांवचो बस स्टँड, कदंबा बस स्टँड आसा तसो आसा. कितली वर्सां तसो जाता? 27 वर्स तसोच आसा, तेंचे कांयच ना. आमकां हे अपग्रेड करपाचे आहा. बस स्टॉप जो आहा तो नंबर 1 हाडपाक जाय नॅशनल लेवलाचेर. बस स्टँड आहा तो इंटरनॅशनल लेवलाचे आमकां करपाचो आहा. डिस्ट्रीक्ट हॉस्पिटल आमचे सरकारान केल्लें, डिस्ट्रीक्ट हॉस्पिटल, पण तें सगळे ट्रिटमेंटी आनी सगळो पेशंट आहा तो एकदम अपडेट जायना. कारण ताका मातसो सिरियस जालो ताका बांबोली धाडटा, तें जावूं शकना. कारण सगळे डॉक्टर, सगळी मशिनरी थंय आसपाक जाय. आनी त्या रितीन म्हाजो हें चालू आसतलो ट्रायल. कारण आमी जें जायना तें आमी रस्त्यार येवन करूं शकतात, जें जायना तें आंदोलन करूं शकतात आनी तें हाडूं शकता. आनी ती कापासतात म्हाजे आसा. हांव मडगांवकाराक आव्हान सुद्दां करूं शकता की जें काम जें आहा पळय तें म्हाका येवनूच मेळून जातलें अशें समजूं नाका. तुमी एक फोनाचेर काम जातलें, एक फोन केल्या उपरांत म्हाजो हे सायडीन कामाची सुरवात जातली आनी तें काम तेंच्या दारा पर्यंत पावतलें अशी म्हाजी काम करपाची पद्दत आसतली. दुसरें, हांव जंय जंय वयता तें मडगांव तशेंच आसा. मडगांव गटारां सगळे कडेन, कालकोंडा, कोलमरोड, खारेबांद, मोतीडोंगर, आझाद नगर, ह्यो जे ठिकाणे आसात, खारेवाडे, पेडा, तीच गटारां सगळीं गार्बेज हाडून मडगांव उडयता. गार्बेज उडोवपाचें मडगांवचें स्थळ जाल्लें. हें दुख्ख दिसता पळोवन की हें दामबाबाचें स्थळ. आनी हें स्थळ म्हणटा तें पवित्र आसचें, क्लीन आसचें, सुंदर आसचें अशें आमकां दिसता. पण तें मडगांव आज उरूं ना.
मडगांव सारखे हातींतले भायर गेल्ले. हांव सगळ्या मडगांवकारांक आव्हान करतां, कारण मडगांवचे म्हाका हांव भोंवता त्या प्रमाणे म्हाका दिसपाक लागला की मडगांवच्या लोकांनी म्हाका लागीं धरलेलो आहा. मडगांवकारांक एक विश्वास बसलेलो आहा की बाबू कितें तरी करूं शकता आनी करतलो म्हणून. म्हणून ज्या ज्या घरान वयता त्या त्या घरांतले लोक म्हाका साथ दितात. ह्या दिगंबराक म्हाका एकच विचारपाचें आहा, हांव ताका व्हडले प्रस्न विचारना, केन्ना ताणें लोह्या मैदानाचें सांगलें की मोती डोंगर आपलो म्हणून, केन्ना ताणें लोह्या मैदानाचें सांगलें की वो मारिया बांद फकीर बांद आपलो म्हणून, केन्नाच ताणें सांगलें खारे बांद पेडा आपलें म्हणून, केन्नाच ताणें सांगलें की ते आझाद नगरी बाबू नगरी आपली म्हणून. ताणें विचार सांगचें, तो मडगांवचो MLA म्हणटा, ही एरिया जी आहा ह्या एरियाचो आपूण MLA केन्ना म्हटलो काय म्हण ताणें, कित्याक म्हणून ना, कारण त्या एरियाचो कांय विकासच जावं ना, कांयच जावं ना. आरे ते मोतीर वयता, तांकां फसयता की आपूण हावस टॅक्स तुमचे घालतलो. आज 27 वर्सां कांय ना, थंय लोक तापलेले आहा, तेजेच लोक तापलेले आहा सारके की हो नाका म्हणटात ते. आज ते मुसलमानांक फसयता कब्रस्तान कब्रस्तान दितलो म्हणून. दिलो कब्रस्तान, जागो आसतना तूं कब्रस्तान दिन तांकां कितें समजलें तूं. आज जे मुस्लीम लोकांचे मुस्लीम अगेन्स्ट गेल्ले आहा तेजे, ते म्हणटात नाका आज नवो कोण तरी जाय, बाबू तूं जाय. आनी तेंच्यांनी म्हाजें काम पळयलां, आनी म्हाजी काम करपाची पद्दत कितें आहा की जें काम हातीन घेतलें तें 100% जावपाक जाय, हांव कोणाची पर्वा करना तेजे भितर. आनी तेज्या खातीरच आमी आज पर्यंत पावला. हांवें एअरपोर्ट हाडटा म्हटलो हाडलो, केदें व्हडलें ऑब्जेक्शन आसलेलें सावथान, कितले आमदार भायर सरलेले तेजो विरोध करपाक, ताका टक्कर दिवन हांवें ते टक्कर घेवन येदी व्हडली जागा एक्वायर करून आज एअरपोर्ट हाडलो न्हय, आयुश्य हॉस्पिटल हाडलें, क्रिकेट स्टेडियम हाडलो. हें आमचें असलें काम करून दाखयलेलें आहा. आनी आज तें काम करपाक म्हाका मडगांव म्हाका काम करपाक मेळटा म्हूण हांव खूब खूश, कारण हें स्थळ म्हाजें, हांगा जल्मस्थळ म्हाजें, आनी हें कार्य करपाक म्हाका मेळटा, आनी म्हाज्या आंगान कितें आहा काम करपाची पद्दत ती दाखोवपाक मेळटा, ती म्हाका दाखोवपाक मेळनासतली. आनी मडगांवकार म्हाका लागीं धरता. मडगांव भितर सगळ्या समाजाचे लोक, आज सगळ्या समाजाच्या लोकांनी म्हाका सांगला, खूब जाणांनी आपलो आपलो स्टेटमेंट दिल्लो आहा, आनी BJP पार्टीन म्हाका ही सेवा करपाची संदी दिल्ली आहा. आनी मडगांवकार ह्या संदीचो फायदो घेवन मडगांवकार म्हाका ही नोकरी करपाक ही सेवा करपाक दितले अशी म्हाका आशा. सर, जेन्ना आमी मोती डोंगर उलयता, आझाद नगर उलयता, तशेंच मडगांव अशे कितलेशेच लोक आहा जे खूब शिक्षीत आसात, बरे लिबरल आसा, तेंचे बिजनसमॅन आसा, तांच्या खातीर तांची मतां तुमकां मेळटली. हें हो सगळ्यांत म्हत्वाचो प्रश्न, तो तुवें म्हाका विचारलेलो. हांव पयलीं तुजो आभारी आहा हो प्रश्न विचारलो म्हणून, कारण मडगांव ही अशी सिटी, ही कॉमर्शियल सिटी. मडगांव जें शहर आहा, व्हडले व्हडले बिजनसमॅन हांगा आसात, आनी मडगांव भितरल्यान जो रेवन्यू येता, टॅक्स येता, तो म्हाका दिसता गोंयांतल्या अख्ख्या गोंया भितरल्यान चडांत चड टॅक्स म्हण तो मडगांवकार दिता. पूण मडगांवकाराक सर्वीस कितें मेळटा, मडगांवकाराक फॅसिलिटीज कितें मेळटा, तेजे खातीर मडगांव मेन पार्कींग वेवस्था जावपाक जाय. आनी तो इंटरनॅशनल पार्कींग हें जावपाक, कारण जागो आसा पूण पार्कींग आजून ना, पार्कींग ही जावपाक जाय. न्यू मार्केट, गांधी मार्केट हेजें नवे प्रोजेक्ट तयार जावपाक जाय ते बेजेंतले, कारण आज मॉलान बिलान ते सायडीन लोक वचपाक लागलेले आहात, आनी ही सेवा थंय जावपाक जाय. हेजे भितरल्यान मार्केटूय बरें मार्केट जावपा खातीरूय म्हाजो प्रयत्न आसतलो. आनी तशेंच जी सिटी एरियेन जी घाण आहा, गार्बेज, हें गार्बेज प्लांट, हें गार्बेज जें हांवें जाहीरनामा भितर घातलेलें आहा, ताजे भितरल्यानूय विचार जातलो आनी तेंय काम चालू जातलें. दुसरें तुजें जी गटर नाले वचपाक खंय मेळना, गांवांनी खंय वचपाक मेळना अशी परिस्थिती जाली, गांव जाल्यात ते सिटी उरूं ना, हे दुसरे सायडीन आहात ते. पण जे मडगांव जें तूं म्हणटा पळय कॉमर्शियल, आनी जे बिजनसमॅन, तांकां जाय तशी तांकां फॅसिलिटीज हांगा ना, सी पयसोच भरतात ते गोवोरमेंटाक. आनी तेजे भितरल्यान कितें दिवपाक जाय मडगांवकाराक, तो हो मडगांवकार दिवूं शकुना, मडगांवकार म्हणो दिगंबर दिवूं शकुना. म्हाका तूं सांग, ह्या दिगंबरान मडगांवां कितें जावपाक जाय म्हणून केन्नाच आवाज उठयला?
केन्ना असेंब्लीन आवाज उठयला या केन्ना तो रस्त्यार आयला या तेणें मडगांवकारा खातीर खंयचें आंदोलन केलां कांय ना. सीप ते स्लम एरिया भितरल्यान थंय बिर्याणी खावप, पाकिटां दिवप आनी निवडून येवप, इतलेंच वन पॉयंट प्रोग्राम ताचो. हें आतां बंद जातलें म्हणून ह्या बिजनसमॅन आनी आमचे जे आहात लोक, जे नामवंत लोक आहा, तांकां म्हाजो एकच आव्हान, एक फोन करा बाबूक, तुमचे फुड्यान फेसिलिटीज सगळ्यो तयार जातले, तुमचे फुड्यान कार्य म्हाजें पावतलें आनी आमी तुमचे पर्यंत पावतले. ते लोक तुमकां उठूय करतले म्हणटात ते 100%, कारण ते असली दुर्दशा मडगांवची पळोवंक शकचे नात. जी दुर्दशा ताणें 27 वर्सां केली, ही दामबाबाची दुर्दशा, जी पवित्र स्थळाची दुर्दशा, ते पळोवन घेवचे नात. कारण ते इतलो पयसो दितात, तेंच्यांनी जो बिजनस केला आनी तेजो रेवेन्यू जो दिला गोवोरमेंटाक, ते हें करपाक न्ही. हेजे भितरल्यान तांकां कितें मेळ्ळां, कितें फेसिलिटीज मेळ्ळ्या, कितें सेवा मेळ्ळ्या, कांय ना. आमच्या आमदारांचें काम कितें आसता, लोकांची सेवा करप, लोकांची नोकरी करप, लोकां पर्यंत कार्य पावप. तें पावयनाल्या आमी कसले आमदार आनी कसले मंत्री, हें म्हाजें सांगणें आहा इतलेंच. तुमी आतां बीजेपी पार्टी म्हटली, सो बीजेपी जें मंडळ आहा हांगडचें, तांचो तुमकां कितलो सपोर्ट आसा आनी ते तुमच्या फाटल्यान खरें स्ट्रॉंगपणे उबे रावलात? बीजेपीचो हो सीट आज पर्यंत म्हाका दिसता खूब फाटी तेंच्यांनी ट्राय केलो. पयली दिगंबर आयल्लो, ह्या बीजेपीच म्हणून दिगंबर आयल्लो. दिगंबर हो पयलो काँग्रेस म्हणून येवना, बीजेपी म्हणून आयल्लो, धोको दिवन गेलो तो आनी मागीर काँग्रेसचो जालो. कोणाक धोको दिल्लो तेणें तेन्ना? परिकरा दिल न्ही, परिकरा. बाबू आजगांवकर हो एकटोच मनीस, प्रामाणीक मनीस. आमी खंयचेंच सरकार केन्ना उडोवं ना, सरकार केल्यात पण सरकार केन्ना उडोवं ना. हो उडून गेल्लो मनीस कळ्ळुका, पण तेजेर म्हाका उलोवपाचें ना चड. म्हाका जाय डॅवलॉपमेंट. तेणें मडगांवचो घात केला, विस्वासघात केला. हें मनाक खंय तरी लागता, हें आमचें स्थळ, दामबाबाचें स्थळ, तें पवित्र दवरप, सुंदर दवरप, ताका मातसो बी टच लागप ना, हें आमी व्हरपाचें. आज गार्बेज जालां मडगांव म्हटल्यार, खंय वयता थंय सगळो वास, नाले तशेंच, गटरां तशींच, हर वयता थंय कचऱ्याचें सगळें, कचऱ्याचो एक ठिकाणच जाल्लें आहा, अशें जाल्लें. सो मंडळ तुमच्या फाटसून स्ट्रॉंगली उबें रावलें. मंडळ जेन्ना म्हाका टिकेट दिली तेन्ना मंडळान सारकें डिसिजन घेतलें की बाबू आजगांवकर बरोबर ठाम रावपाचें. आमच्या मतदारसंघान सगळे समाजाचे लोक आहात आनी आज हांव पळयता ते सगळे एकठांय जाल्ल्यात आनी मंडळूय सारके स्ट्रॉंग एकठांय जाल्ल्यात. मंडळ आज रात दीस काम करतात म्हाका निवडून हाडपाक आनी तेंच्यान जो प्रयत्न चलयला. आज तूं पळयतलो, आज हांवें मालभाट घेतलें, तुमी आसलेले मरे मालभाटांत, कितलो लोक भायर सरलो, हो सगळो मालभाटांतलो लोक, मंडळाचो आमचो सगळो बीजेपीचो लोक भायर सरलो आनी बीजेपीन सारको निर्णय घेतला की हो सीट कसो करून हाडपाचो आनी मंडळ एक जाल्ल्या आनी मंडळ बरें कार्य करता. तुमी सर अशें म्हणटात ती मोती डोंगर, आझाद नगर हे दिगंबर आमचे स्ट्रॉंग होल्ड, ते तुमी फोडूंक पावंक शकता? ह्या हे जे आहा पळय आझाद नगर हो आमचो, म्हाजो, आमी हाडलेलो. हांव ना म्हणून तेंच्यांनी ताका मतां घालताले, ते आतां ते घालनात, आतां ते म्हाजे सायडीन ना. पण हे लोकांक घालपा, ह्या लोकांक फसयला. मोती डोंगर म्हणटो हेणें फसयला त्या लोकांक. स्लम एरिया ती कितें डॅवलप जावपाक जाय आसलेली, हो आमदार, मंत्री, चीफ मिनिस्टर कित्याक सुदरूं ना ती. आनी तांकां वर्सा वर्स तो फटयता की तांकां हावस टॅक्स आपूण दितलो, कब्रस्तान आपूण दितलो, खंय आहा, कित्या खातीर ते 27 वर्सां विस्वास दवरल्या. त्या लोकांनी सारको एका आतां वळखलो, तो कितें करतालो, हर एक इलेक्शनाक काही लिडरांक ते पाकिटां वांटप, काही लोकां कडेन ते बिर्याणी खावप आनी मतां घेवप आनी कांयच ना. आज ती सवय करून दवरल्या तरुणांक आनी हांकां, कळ्ळू का? पूण लोकांनी आतां हेका वळखलो, लोकांक ईट आयल्या, कारण मडगांवचें तेणें पाड केलें, हें दामबाब स्थळाचें, दामबाबाचें स्थळ, तेजी वाट लायली आहा तेणें. तें पवित्र स्थळ हें हांगा म्हणटा तें असलें चलीच ना, हें गार्बेज उडोवपाचें स्थळ न्ही. आनी तेज्या खातीर लोक चिडलेले आहात सारके, लोकांक नाका जाल्लो. आतां खंय वयता थंय म्हणटात आतां चेंज.
आनी फाटी 100% चेंज हे जातले. ओके, सो तुम्ही म्हणतात की त्यांचा जो स्ट्रॉंग मोड आहे त्याच्यावर तुम्ही ती मतं तुम्ही फुटू शकतात. नाही नाही, मतं ही फुटलीच त्याची, कारण लोक कितलो पर्यंत रावतलो, कितलो पर्यंत लोकांक फुटू शकता. आज लोकांक कळपा लागलं त्याच्या बद्दल, हे जे बारीक लोक आहात. म्हणून हांव तुका सांगता न्ही, ते बारीक लोक आपले म्हूण केन्ना सांगला काय म्हूण तेणें लोया मैदानाचे मोती डोंगर आपलो म्हणून सांगला? कित्याक सांगना तो? मतां घेता, खाली मतां. मत्ता टायमाक तो थंय वयता, ती पाकिटां दिता आनी एक दोन घरां भितर बसून ते बिर्याणी खाता आनी येता, जालें. हें तेजें चल्लां आनी कांयच ना. डॅवलॉपमेंट विकास म्हूण तो कांय ना. आज काल आज हांव पळयता ते सायडीन खंय हॉटमिक्स चलतात, आमचो सरकार करतलें हो करना? आनी सांगचें हो आसतना कित्याक जावना? हो मंत्री चार फाटी आसलो, कित्याक जावना कामां थंय? आज आमचो सरकार ऑपोजिशन आसूं कोणी आसूं सगळे कडेन डॅवलॉपमेंट विकास पावयलेला. लाडली लक्ष्मी, तुजें पेन्शन धरा, आधार गृह आधार धरा, ह्यो सगळ्यो गोश्टी आमी पावयलेल्यो आहात. कळ्ळें सर? आनी एक विचारता तुमकां की तेणी अशें म्हटलां लिडर ऑपोजिशनाक की तुमकां पेडण्याच्यान हाडून हांगा मडगांवकारांच्या माथार मारला म्हण. खरें कोणें मारलो? खंय? पार्टेन, बीजेपी पार्टी अशें तांचें म्हणणें. आरे तो हें कितें उलयता? आरे बीजेपी पार्टी म्हणटी कितली स्ट्रोंग पार्टी. बीजेपीचे 100% गोवर्मेंट जाता फुडें आनी आमकां तोय सीट मेळटा खंयचो, आमचो पेडण्याचोय आनी आमचोय सीट येता. जेन्ना दोन दोन सीट मेळटालो पार्टीक नाका, आं हांव थंय रावलो येतालो आनी हांगाय येता. मागीर दोन सीट आमकां मेळटात, हो वयता घरा. पूण सर तुमी जर थंय रावले येतले म्हणटाले तेन्ना इतलो बोवाळ बीन जाला पळय लोकांचो पेडण्या सायडीन, आनी म्हणून तुमकां हांगा हाडले अशें सगळें ऑपोजिशन म्हणटा. तशें कांय ना, ते कित्या खातीर म्हणटा म्हाका कळना. आमच्या लोकांनी आमच्यान आमी केन्ना सांगूकच ना. पार्टीन म्हाका सांगलें, बाबू हे फाटी तूं मडगांव राव. सो पार्टीचें हांयें आयकलो, कारण हांव जेन्ना एमजीतल्यान भायर सरलो तेन्नाय लोकांक म्हाज्या मतदारसंघाच्या लोकांक सगळ्यांक सांगलें की हांव बीजेपी मय आतां आनी फुडें कांय ना, नो चेंजीस, ओन्ली बीजेपी आनी बीजेपी आनी बीजेपी म्हूण रावलो मडगांव. आनी मडगांव मडगांव हें म्हाजें जल्मस्थळ, हांव सांगिता मडगांव समज इम्प्रूव करीत जाल्यार लायफान हांव सक्सेस जालो सारको. कळ्ळें तुका? आनी तें दाखोवपाक म्हाका एक संदी मेळटा, म्हाजें कामूय दाखोवपाक मडगांवकाराक म्हाजी संदी मेळटा. म्हणून हांव मडगांवकाराक आनी जे व्हडले बिजनसमॅन टॉप बिजनसमॅन जे आसात तांकां टायम मेळना खंयचे आपले घराणें वचून ते आमदारा कडेन मांडटलो या बसतलो. म्हणून म्हाजें आव्हानाक के फूल एका मडगांवकाराक फोन करात आनी सांगात म्हाका काम खंयचें आसा तें, तुमच्या दारा पर्यंत पावतलें. खाली फोनाचेर बाबू आसगांवकर काम करून दिले. ही तुमची फायट तुमच्या मदीं आनी कोणा मदीं फायट आसा आनी ती कितली सिरियसली बीजेपीन घेतल्या? आमी सगळ्यो फायट सिरियस घेतातच, म्हणून काम चालू आहा न्ही सारकें नेटान. आज तूं पळयत तें तुका दिसना की ऑलरेडी मडगांवकारांनी डिसिजन घेतलें चेंज करपाचें. कितलीं वर्सां म्हणून पासेस काडटले लोक, कितलीं वर्सां हें. आनी हे जी कामां आहा जी मडगांवची फॉर डेवलॉपमेंट विकासाची, ही 100% आमी फुडें व्हरतले. तुमचें अशें विजन कितें आहा मडगांवा खातीर? मडगांवा मेन विजन म्हणजे मेड गार्बेज हो एक प्रोब्लेम म्हाका सॉल्व करपाचो व्हडलो. आमचें मडगांव मडगांवकारा प्रमाणे वयतले फुडें. आमचो मास्टर प्लान आसतलो, त्या प्लाना प्रमाणे आमी ऑलरेडी मुखार वयतले. जाहीरनामो हांवें फेस केलो, जो जाहीरनामो आमी पब्लीश केला आमचे कडेन कापास्ताद आहा तो इम्प्लिमेंट करपाचो. आनी जो जाहीरनामो आमी केला हेज्यातले एक एक पॉयंट आमी फुडें घेवन वयतले. आमची टीम आसतली बीजेपीची, मंडळाची टीम आसतली आनी ते फॉलोअप आसतले. जो पर्यंत एक एक हेजे भितरलो समज पॉयंट जाहीरनाम्यातलो पॉयंट टू पॉयंट सॉल्व जायना तो पर्यंत तेणें सोडोवप न्ही आमकां. तेणें काम करून घेवपाचें आनी लोकां पर्यंत पावचें. जशें हांवें पेडणे आनी दारगड आमचे जाहीरनाम्याचे 100% काम केलां, त्याच प्रमाणे हांगाय तें. नाल्यार कांय लोक पब्लीश करतात आनी उगी रावतात, जालें धंय मारपाक गेलो मागीर खंय पडलो काय, इलेक्शन जालें आनी तें जाहीरनामा गेलो. तें जावपा ना मडगांवा भितर. मडगांवा भितर 100% जाहीरनामो हो इम्प्लिमेंट जातलो.
आणि या खातीर जर तुमकां तुमच्या सरकारा कडेन सुद्दां झगडी मारची पडल्यार तुमी मारतले 100%. हांव मनीस तसलो, हांव बाबू आजगांवकर जो बॉर्न जाला हो रस्त्या वयलो लिडर, स्ट्रीट लिडर म्हणटात आमकां, कळ्ळें तुका. आमी खंयचोय इशू घेवन रस्त्यार केन्ना येवं शकतले, आंदोलन करतले आनी खेचून हाडटले. जसो एअरपोर्ट खेचून हाडलो ह्या मोपाचो, हें जावूं शकतालें कोणा कडेन, आमी केलां, हांयें केलां, हांयें लोकांक लागीं केलां, लोकांक भायर हांयें काडलें आनी पटोवन दिलें लोकांक. म्हणून आज येदे व्हडले प्रोजेक्ट दिसतात गोंयांत आनी खंय दिसतात येदे व्हडले प्रोजेक्ट, आल सांगचें तुमी म्हाका. ही हिम्मत आसा आमच्या कडेन. आनी दामबाबान हें म्हाका हांगा मडगांवान हाडला हें फुडें व्हरपाक. सी मडगांवकारांनी म्हाकाला दिसता आज मडगांवकारांनी म्हाका लागीं घेतलेलो आहा. मडगांवकारांनी ठरयलेलें आहा बाबू गी सर्वीस दिवपाची, बाबू गी नोकरी दिवपाची. आनी ती प्रमाणीकपणान हांव फुडें व्हरतलो आनी तेंचें काम करून दितलो. ओके, थँक्यू सर, तुमी आमकां टायम दिला. बरें, बेस्ट ऑफ लक सर. देव बरें, थँक्यू.